पयलीं सगळ्यांनी एक दर्शन घेवचें जें झाड तुमकां हांगासर दिसता पूण ताजो उरफाटो इफेक्ट जाल्ले कारणान ताजेर तितलो फोकस पडना. हें एक विशेष झाड जें आमकां हिमालयान एका भक्तान ट्रेकिंगाक गेला ताणें हाडलां आनी हें झाड जावन आसा रुद्राक्षाचें. महादेवाचें मंदिर, महादेवाचें रुद्राक्ष अशा प्रकारचें एक झाड आमकां त्या ट्रेकिंगाक गेल्ले संदेश महाराजांकर म्हणून ते बाबा रामदेवाचे एक मोठे अनुयायी आनी सगळे तरेचे ट्रेनिंग करून ते हिमालया वचत येवप आसा. सो ताका दिसलें आमच्या ह्या देवळा कडेन हें जावचें म्हणून. सो पार्श्वभूमी इतलीच कधी सांगता सिद्धार्थ बाबाक बीक लागून पयर ते गेल्ले आमी खंयच गोंयांत अजून जालें ना रुजलां तें. सो आमी हांगासर एक प्रयोग केला तो म्हटल्यार सगळ्यांनी देवा कडेन मागलां हाची पुजा करून बाबा हें जगोवपाचें आतां 50% काम तुजें. सो ताका लागून आमी सगळ्यांनी ताची पुजा केल्या, सगळ्यांनी ताका फुलां अर्पण केल्या. सकाळीं भटमामाने थंय ताची तो विधी केला त्या झाडा खातीर म्हणून. आनी आतां आमी मागतले सगळ्यां कडेन जाणें करूंक ना ताणें मार्शन करून वता आसतना 2 पागळे ह्यो झाडा कडेन घालच्यो आनीक हें झाड हिमालयाच्या आमच्या ह्या मिरुबाबाच्या मॉर्डाक जातलें अशें आमी केअर घेतलें. सो मारुतीबाईन सामके व्हडले ताका दाणे हाडल्यात गोरवांचें तोंड बी लागचें न्ही म्हणून. इतलीच पार्श्वभूमी की पर्यावरण सांबाळपाचो एक वावर आनी एक अत्यंत पवित्र झाड जशें दिवचापे आसा फातरप्यां बी बरें फूल फुलता तातूंत. सो तशा प्रकारचें हें झाड कितलें सुंदर दिसता. लायटीच्या इफेक्टाक लागून मातशें कमी पडला, रुद्राक्ष जावपाक आयल्या तशा प्रकारचें हें झाड जाणें दिलां तांचे खातीर आमी बरें मागतात. सो त्या नदरेन फाटले 4 सोमाराक आमी हांगासर विशेष प्रकारचे देवाचे सोमार साजरे करपाक पळयले. त्या सोमाराक निमाण्या सोमाराक तुमी येवचें आनी हे चेंजीस जाले अत्यंत मनाक तृप्त जाता अशें दृश्य पळोवंक मेळटा. तें सगळ्यां खातीर म्हणून आमी 4 जाणां तुमकां मुद्दाम हांगासर आपयल्यात. आमकां खूब काळजांतल्यान बरें दिसता. हो ट्रस्ट राजूबाईचो आनीक देवूळ हांचे संयुक्त मोगान आनी एकचारान हो दवरला म्हणून मागता सिद्धार्थ बाबा आमचो ह्या उल्याक तुमी उलो दिला आनीक सगळे कुटुंब तुमचे उपस्थित आहात. खूब काळजांतल्यान येवकार मातसो यो मातशे ट्रस्टाची जेंच्या घरकाराच्या नांवान केला ही मोगावती भंडारी आई बाबा एक तुजी बसका घ्या हांगासर. मागता मिरू बाबा असो एक मनीस हो आमचे मदीं पंचायतीचो सदस्य तुमकां सांगपाक म्हाका व्हडूय दिसना आनी म्हाका वायटूय दिसना. हो मनीस जो पर्यंत पंचायतीक उबो आसा म्हाका शुअर जाता. हाचें कारण अशें हो आसच आनी हांवें कितले जाणां म्हणलां ताजे शिवाय मारिना आमस्तावान फक्त एक गांव 2 कुडके. ताचें कारण मिरू बाबाचें हांवें 2-3 कडेन कामां पळयल्यां. कोण पावचो ना मिरू बाब पावलो. तो हिंदू म्हणून न्ही क्रिस्तांव म्हणून न्ही आमी एक ते मिरू बाबान आनी आमी 7 जाणांनी केलां. याद केन्ना असो मिरू बाब अशें कर मिरू बाब अशें तें कर सतत तो बोटवो खाना लावन आमच्या फाटल्यान आनी आख्या वर्ल्डा फाटल्यान आसा. सो अत्यंत बऱ्या तरेन ताका येवकार दिला म्हणून ताका आज हांगासर आपयला. पयलीं आमी सांगशीत केला. दुसरें आमी एक विशेष कार्यक्रम हांगा करूंक सोदतात तो म्हणल्यार एका विशेष तरेचें बचत आसा. बचत म्हणल्यार कशें देवाच्या नांवान तुमी पळयलां आसतलें तिरुपती रास डोनेशन येता. रास डोनेशन कशें येता लोक आपल्या बिझनेसाक तिरुपतीच्या देवाक पार्टनर करतात. त्या प्रकारे आमी आतां वर्साक एक सोमार पडटलो अशें आमची ही जी कमिटी उल्टाभिषेक आसता ते कमिटीक दिसता आनी आमी एक विशेष प्रकारचें तें बचत करपाचें एक आयदन ह्या ट्रस्टाच्या वतीन दिता की जाका लागून ते आपल्या खुशेच्या वेळार तातूंत कितें तरी घालचें आनी गरज आसा तेन्ना ते पयशे काडचे. सोमार येता तेन्ना ते पयशे ताका दवरचे आनी पवित्र तरेन ते नरेडी सर ताचे उजवाड घालतालो म्हणून मुद्दाम नरेडी सराक हांवें आपयला. नरेडी सर गोंया भायर वचून देवूळ केलां. गोंयकारांनी एकूच देवूळ म्हाका दिसता गोंया भायर वचून केलां आनी त्या मूळ स्थानाचेर ते नवदुर्गेचें देवूळ आनी तांच्या सांगाती ते पळयता गुंजी खानापूर हांगासर आनी थंय हो प्रोजेक्ट चलता. देवस्थानाचे
देवा तुम्ही मुखारात बसचे देवस्थानाचे आपले मागे मागे सो अशा तरेचे फंक्शन ह्या फंक्शनाक इतलेच खातीर मागता आमच्या रवी भटमामा कडेन भटमाम आमच्या ह्या सगळ्या ग्रहस्थांक आमच्या देवाचें वस्त्र खाणार घालचें तांकां एक सुंदरशे आमगेले ओम नमः शिवाय टोपी पॅनची आनीक मागीर आई उलयतली दोन मिनटां चल फास्ट कर महाराज की जय श्री ज्ञानदेव तुकाराम नमः पार्वती पते हर हर महादेव श्री चंद्रेश्वर बुद्धनाथ महाराज की जय श्री राखंडेव महाराज की जय श्री ज्ञानदेव तुकाराम एक स्वरूप तुम्ही हांगासर पळयत आसतले फंक्शन स्लो वतले जेवणाक लेट जातलो सगळ्यांक माफ आसा कारण तुम्ही ताका तितले रिस्पॉन्सिबल आहात तुम्ही लेट येता आणि ताका फास्ट असो तेंको दिवपी आमच्या मदीं ते आमच्या गांवांतले भाव आमचे स्टुडंट बीन आणि ज्या पद्दतीन ताणें पावसाचें कॅर करिनासतना तें स्ट्रक्चर उबें करता सगळ्यांक बऱ्याक पडटलें तें नमळायेन मागता अभिनव प्रभुदेसाय बाबा तुजी बसका घेवची आणि ज्या ट्रस्टाच्या नावान हे आता भोवमान सुवाळो हांगासर जाता आणि ताणें जे फाटल्या आयतारा आमी सिद्धार्थ बाबाच्या घरकान्नीक सांगूंक सोदता सगळ्या बायलांक फुलां गुंतपाक दाखयली आणि एका विशेष प्रकारची फुलां गुंतपाचें काम आमचे 26 ह्या वाड्यावेले बायलांनी शिकले ताजें एक तुमकां आज आमी घरा कडेन व्हरून देवाक घाल असो एक हार आमी सगळ्यांक दितले गेस्टां तांकां दाखयतले बीन ते आनी कितें कितें करपाचें मुखार देवान करून घेवचें आमचे कडल्यान सगळ्यांनी भाग घेवचो तातूंत सो आज आमी कितें केलां एक विशेष प्रकारचे लोक ह्या देवळाच्या सहकार्याक लागले बाबूजीक म्हाका सांगपाक आनी सगळ्यांकच कळोवपाक बरें दिसता एक बारीकशी अपील केली आणि ती अपील आशिल्ली आमकां कितें डोनेशन दियात म्हणून ह्या सगळ्या कामाक एकाच सोमारा एकाच दिसा 43,600 रुपया लोकांनी कॅश दिले हेजो सगळो उजवाड पळयता सद्र आसताले आयज हांव पयशे दिवपाक गेलो म्हणजे दोळे पडून आयले ताची 2 उतरां आयकून आपल्याक एक पयसो ना देवा खातीर आपल्याक दिला हाजे खातीर सो आख्खांत उमेद दिसता लोकांच्या मदीं आणि देवूळ आणि लोक देवळान लोकां खातीर कितें करूंक जाय समाजा खातीर तो वावर हांगासर चलतलो हेच्या फुडेंय बी सो आतां हांव मागता कित्याक लागून तर आमचे कडेन एक 2 अशे भुरगे आसा जाणें आपल्या कर्तुबान सामकें अत्यंत बरे तरेन आमच्या ह्या वाड्याचें नांव आपल्या घरकारांचें नांव आपल्या आवय बापायचें नांव सामकें व्हड केलां हांव मागतां आमच्या वाड्यावेलो अत्यंत वयल्या पोस्टाक जाचो पावल पडला मुखार वसत रावता ताचें कारण ताची एज सामकी यंग आसा आश्विन देसाय आनी येवचें हांगासर येवना येता आनी निलेश पांढरे हो येता हाणें सगळी बॉर्डर बाबा हे म्हाज्या हांगासर एक काडचें थंयचेच फूल काडचें ओके सिद्धार्थ बाबान ताजो भोवमान करतो हो आमगेलो एक्स आर्मी मॅन देशाचे सगळे बॉर्डरी भोगून आयला मरता कितले पावटी वाचला पूण देवान ताका हो दीस पळोवपाक लागून दवरलो आसाम पळयला काश्मीर पळयला बॉर्डरी पळयल्या सगळे अशे प्रकारचो उत्सव ताका दिसला आवय बाबाची अत्यंत बरी सेवा करता आणि आता रिटायर्ड लायफ जगता अनेक जिवाचेर खेळ्ळा असो निलेश पांढरे आमच्या ह्या भागातलो म्हाका
खूप बरं दिसता सिद्धार्थ बाबा, तुझं कौतुकाची थाप त्याच्या फाटीर पडायची. फुल करतो आणि ही बसता आम्ही त्यांच्या खातीर दवरला आणि कदेला लायला सामके प्लॅन करून आशीर्वाद दिवपाक आयलो गाडी वाड्यार वयल्यान आनी सर तूं हें काम करीच, आमी तुज्या फाटल्यान आसा आनी आतां गाडी वाड्यार सोमार चालू आसतना सुद्दां बाबा तुजें कशें चलना हें पळोवपाक आमचे भितर आसा संदेश बाब पडीत रेग्युलर येता, हांगा स्टॉप करता फायदा जाता. सो ताज्या आशिर्वादान हें भजन उजेड जाता. सर संदेश बाबा तुज्या घरच्यां धरून आमी बरें मागता सिद्धार्थ बाबाच्या हातान. जोशी जर आयला जाल्यार पावसाक भिवून आयला. रोखडो दुसरो फुलाचें काम कर सर. तीन मनशां एका बरोबर आपयता, कमलेश बाई, मारुती बाई आनी दयाबाब. बेगीन बेगीन ये. 17 दीस 4 वर्सां पंढरपूर वता आमच्या बाराक. आतां तेंकां पांय बरें दिसता. हांव ह्याच निमतान त्यांचे सगळे ते फॉर्मॅलिटी जाता म्हणल्यार सांगता तुम्ही कमीच कमी 2 दीस पूण पंढरपूर पळोवपाक येवचे. रस्तो लोकांनी भरलेलो आनी लोक म्हणल्यार कोण आनी लोकांक आपयता ते कोण, ह्या देव पळोवपाक तुमी फुडल्या वर्सा केन्ना तरी येवचे. म्हणून 130 जाण आशिल्ले. हांवूय बीन 3 दिसांनी पळोवन येतलो म्हणून स्कुटर घेवन गेलो. बॅरींग जालें ना परत येयलो. सो पळयता ते हा त्या ग्रुपाची हो दयाबाब सगळे ते रथ आमगेले आसा त्यांची व्यवस्था पळयता. बाकीच्या पळयता मारुतीबाई ताजो पुत्रो तेच्या परस फामाद. ताजो पुत्रो 3रे फावटी पंढरपूर गेला ताच्या बरोबर आनी लोक रावता ताका थंय. सो हांच्या खातीर एक जयघोष जावन पंढरीचे भक्त भगवान की जय, संत ज्ञानेश्वर महाराज की जय, जगद्गुरु संत श्री तुकाराम महाराज की जय, श्री ज्ञानदेव तुकाराम. रामकृष्ण हरी. विनोबाबान मुखार येवचे आनी 3 भुरगे रोखडे हांगासर येतात. एक ज्ञानेश्वर धुळी माऊली म्हणून गेलो ना तो पंढरपूर पूण वचपी. रोहित मिस्त्री आनी कृतार्थ पाटील. कृतार्थ आमगेले घुमटवाले बाबा वचो उजवाड दिसता बरें दिसता मग सगळे रात दीस ताणें गेला. बाबा सांगपाची गरज ना. हें सगळें डेकोरेशन, हें सगळें गोल्डन, हें सगळें रोहित बाबान केला. मारुती मिस्त्रीलो DFA स्टुडंट. ओके सांगता तें मेळटा, सांगता तें काम करता. तांचें खूब खूब बरें जावं म्हणून पयलीं ज्ञानेश्वर रात आनी दीस करून हो देवाचेर सारको फोकस करला. सगळ्या लोकांनी ह्या भुरग्याक पळोवचें. आमच्या भुरग्यांच्या बरोबर बरें वाजोवचें म्हणून हो हेल्थ सेंटर कुडचड्या वयल्यान पावसाचें केअर करिनासतना दर दिसा सॉरी दर सोमारा वयता, घुमट वाजयता, लास्ट जेवता. पावपाक येता जाल्यार म्हाका म्हणटा हें देवय थंय देवय तूं आमच्या घरा कडेन येनाका पूण दारां सोडटा कितें असो गुटाक कितलेक शिकता. आता 11वेक शिकता. हे सगळे वेगळे हेतू आनी जे गँग आसा हांगासर आदल्याचे तांचो हो सामको मुख्य काम होता. तितलो म्हाका आरती करता तेन्ना तुका बाबा तुमच्या दोगांचें खूब खूब बरें जावं. येवन दिसता दोगूय भाव भावचे खूब खूब बरें जावं. शिकप बरें जावं. आमच्या देवाक पयलें देव तुमकां पावतलो. ज्ञानेश्वर
मागता आमची बालवाडीची बाई रंजना रमाकांत महाले आणि तशेंच हे सगळे भजनजे हांगासर उबे जावपाक जांचो सामको शिवाचो वाटो म्हणना हांव शिवेणीचो वाटो म्हणटा त्यो संयोगिता हा गुड बाई हिरो तुझ्या अंदर घडल्या अत्यंत बरे तरेन बाई यो सिद्धांत काय वापरता असो जागो कोण लागना प्रॅक्टिस कर होमवर्क कर योग्य सो ह्या दोन माऊली सामक्या नतमस्तक जाता पयलीं बाईन हे सगळ्या भुरग्यांक शिकोवप सुधीर दोरुकी आमची टीम आता हांगासर एक सेकंड बॅच म्हणून उभी जाल्या बाईच्या अंडर रत्मोड्डेर घडल्या आमच्या दोन रत्ना बाईचे रावताले म्हाका मेळून करा लागेल बाईक आनी त्या आमकां तांकां उपन्यान दिवचें आनी आईन तांकां गुलाब दिवचे नाल्यार आईन उपन्यान घालचें जाय तें करप एक फावटी ओम नमः शिवाय म्हणटा बरे तरेन लांब श्वास घेतले लांब श्वास घेतले खूप खूप बरं जाऊ खूप खूप बरं जाऊ आपण त्याला म्हणतात तू म्हण ओंकार प्रधान ओंकार प्रधान रूप पाणी पडवा कळटा तुमका पाणी पडवा कळटा तुका कळटा तो कोणा कळटा एकट्या कळना अशें पडप हा अशें बरो ऑफिसर म्हणून तांचो भोवमान केलो आनीक अशे तरेन आमकां काळीज भरून आयल्यार आमकां भोवमान केल्ल्या भशेन आनी ह्या भुरग्यांच्या बरोबर सामको आपूण ऑफिसर बी कोण न्ही व्हिडिओ बी कोण न्ही आपूण कोण न्ही एक हाफ पॅन्ट घालून येता तांचे बरोबर आरत्याक गुंग जाता तांकां एनर्जी दिता सो आसून बाबा इतल्या ल्हानपणा तुजें सदांच टिकून व्हरून म्हाका वैयक्तीक कितलो हेल्प केला हांव तुमकां सांगचो ना आनी ताका लागून हांव भोवमान जाता अशेंय म्हणचो ना सो अश्विन बाब सामको डावन टू अर्थ बापाचे गुण आयल्यात ताका ओके आईचे गुण आयल्या मामाकडे सगळ्याचे डिसेंट सामके व्हडले सो मागता सिद्धार्थ बाबा कडेन ताच्या फाटीर कौतुकाची स्टाफ करचे हो देवाचो आशिर्वाद ही सगळी उपरण्याक एक बारीक दाग पडलेली नासता तुमी मानून घेवचें की देवाक फाटीर उडयल्ली ही उपरणे ही फुलांचो फंगस तांकां लागला पवित्र तें कळ्ळां सो मातशें अशें म्हणनाका पोन्नें बी दिलां म्हणून भटमामा कडल्यान देवाक घातलेली उपरणां तुमच्या फाटीर पडटा सिद्धार्थ बाबा देव बरें करूं जी फुलां तुमी पळयता ताका विशेश म्हत्व आसा कोणाक खबर आहा तांकां खबर आहा हीच फुलां हांव वापरतां ही आमच्या खासा चॅलेंज्ड जाल्ल्या भुरग्यांनी चितना स्कुलांत ही फुलां करतात आनी तांचीच फुलां आमी हाडटा ती तुमी खंयच उडोवची न्ही अशें देवान ज्या एका पिढीचेर अन्याय केला अशी भुरग्यांची ही कलाकृती ती फुलां आमी हांगासर हाडून दर एका फंक्शनाक मारतात अश्विन बाबा मदींच एक 2 मिनटां मौनांत कारण सगळ्यांच्या एक टायम येतालो जेन्ना आमी भाशण करपाक भिताले पूण आतां तो टायम ना पयलींच्या भशेन सो मुद्दामून आयचे मुखेल सोयरे आमचे साऊथ गोवा जिल्हा पंचायतचे उपाध्यक्ष खूब वर्सांनी दिसता आमकां उपाध्यक्ष पद मेळ्ळा ह्या एरियेक सिद्धार्थाचे पयलीं सुद्दां डेप्युटी सरपंच आसलेलो परत उपाध्यक्ष हांगा झेडपीन मेळ्ळे नेक्स्ट टायम तुका मेन पद मेळचें अशें आसपाक जाता आनी तुका थँक्यू म्हणटा की तूं हांगा पावलो तशेंच आमचे शिर्डे पंचायत जे आसा तेजे पंच आनी सलग हॅट्रीक मारणारे आमचे मिलू बाब सगळे वळखता आसतले ताका परिचयाची गरज ना ताका थँक्यू म्हणपाचीच गरज ना तो आमचे भितरलोच जाता सो मिलू बाब तुका बेश्टे फॉर्मलात म्हणून एक थँक्यू म्हणटा तूं हांगा मागीर
सर तशेंच हरी सराचे हांव आभार मानता की तेणी आमच्या त्यांची पावलां आमच्या देवळाक पडली आनी सराच्या आमी दोगांय त्यांचे स्टुडंट त्यांचे चडशे सराक खबर आसलें पूण सराक तितली हें आसपाना आनी चडशे भुरगे हांगा जे व्हडले जाला ते सगळे तेंचे दोगांचे स्टुडंट सो आमची शिक्षकांची पावलां ह्या देवळान पडली आनी आमी अशे पवित्र जाले अशें आमकां दिसता सो तुमचे आभार मानता. अभिनव म्हणतो जाणा ही सायडीन जी शेड आसा मुद्दम म्हणून तुमकां एक सांगूंचे दिसता की चडशी जी आमी आतां जो हें घडयला इन्फ्रास्ट्रक्चर तेतूंत भितर खारीचो वाटो म्हणटा सिद्धार्थ वाजो आसा आनी तेतूंत भितर एक आनी एक एडिशन जाता ती सायडीनची शेड ती आमचो अभिनव म्हाजो मित्र तेका तो कंत्राट पडला आनी ताणें ती बरी बांदची आनी एडिशनल कितें काम आमकां करून दिवचें अशें सगळ्या कडल्यान आसता. तशेंच आमचे आनंदाले पप्पा त्यांचे हांव आभार मानता की ते हांगा आयले इतली वयान आनी सगळ्यांक एक बारीकशें अशें फंक्शन केलें आनी सांगपाचें म्हणल्यार असो भोवमान प्रत्येक वर्सान जर तुमी सगळ्यांचो भुरग्यांचो करपाक जाय जे आमची माता भगिनी आसता तांचो करपाक जाय जेणे करून गांव एकठांय उरतलो आनी कोणाकय कितें खंयचो प्रसंग येयलो जाल्यार आमी सगळे एकजुटीन फुडें वचपाक शकतले आनी गांवांक असो खंड कोण घालपाक पावपाना आनी आमची युनिटी तशीच उरतली जेणे करून सगळ्यांनी अशेच प्रयत्न करपाचे आनी आपले परकी आनी तो घेवन बसपाचे ना. आनी तशेंच सराचें मुद्दम जावन अभिनंदन करता तेंचे उपकार आठयता की तेणी कितले वर्सांनी देवळान येवन इतली बरी कार्यावळी ह्या देवळान घडोवन हाडल्यो सो सुधीर आनी बाकी थँक्यू. बाबान रिफर केला ताका परत फाटल्यान वचना आयच्यान नवी सुरवात अशें हांव चिंतता. ही व्यक्ती हांवें पळयला हांगा देवळान कितें जाता ना जाता आपल्याली एक सांग आपल्याला एक कोयती आपल्याला एक खोरेगण हो आख्खो वाठार क्लीन करतलो. खूब बरें दिसता आमी एक गुण करता आयकुपाक बरें दिसतलें. आतां जे कडेन स्ट्रक्चर आसा अशें स्ट्रक्चर आशिल्लें कांय 40 वर्सां पयलीं त्या वेळाचेर ताणें हांगासर जमीन घेतली पूण आपलें घर बांदलें ना. एक 2 ट्रक चिरे हांगा हाडून दवरले तुमी जेन्ना देवूळ बांदतले तेन्ना वापरा म्हणून तेन्ना ताका थोडी कोंकणी घेवनाची असो हो घनश्याम घेवन आतां हर सांगता तें काम करता निवळसाणीचें काम करता जें अत्यंत पवित्र काम आनी ती तेजी सेवा देवाच्या पांया कडेन रुजू जाता. ओके सो म्हाका खूब बरें दिसता ह्या मनशाक सिद्धार्थ बाबाक सांगून ताच्या फाटीर कौतूक करचें म्हणून की असलीं कामां कोण करना असलीं कामां कोण करना. सो बाबा खूब खूब बरें जावं तुमकां खूब खूब बरें जावं. पयलो हो देवळाचो आर्किटेक्ट 2 ट्रक चिरे दिवपी जेन्ना देवळाचें झिरो स्ट्रक्चर हांगा आशिल्लें आनी आतां फक्त क्लिनिनेस. आपका स्वागत है रिपोर्ट दाखयता इंटरनॅशनल कारण मदर टंग हिंदी ताका लागून खूब खूब बरें जालें. आता आपयता जाणें आमकां उर्बा दिली आमचो स्टुडंट पूण अत्यंत बरो टिचर तो ITN शिकयता पूण हांवें ताका म्हणलें बाबा रे हांगासर 45 वर्सां जाल्ले लोकांक तुवें भजन शिकोवपाक 45 इयर क्रॉस केल्ले तांकां कशें जातलें कशें जातलें देवा जाय जाल्यार जातलें. सो अशे तरेन हांवें उदर एक स्टॅटिस्टीक दिल्ली डिवायडेड बाय 4 म्हणून तोच रेशिओ गोंयांत चलता. खूब लोक येता सरकाराले येवजणेक म्हणून आनी मागीर 10 जाण बी उरता 40सांतले पूण ह्या व्यक्तीचे अशें कोण सिद्धार्थ बाबा आमी 6 जाण आशिल्ले तेगेले शिकप पळोवन आमी 9 जाण जाले. खरेंच गिरीश सरान हांगा येवचें हो आमकां पकवाज शिकयता त्या भुरग्यां बरोबर भुरगो जाता जाणटेल्या बरोबर जाणटो जाता आनी हो माडांक रावता काकोडे ITN टिचर तो आनी हांगासर अत्यंत बरे तरेन पकवाज शिकोवपाचें काम करता. तुमी फकाणां नाकात न्ही एप्रील 3 आनी आज ऑगस्ट हे भुरगे अशे पकवादाक थापटावपाक जाणा ह्या सायडीन त्या सायडीन त्या सायडीन. गिरीश बाबा खूब खूब बरें जावन खूब खूब बरें जावन अत्यंत आठवेक आसतना हो पकवाज वाजोवपाक पंढरपूर विठ्ठलाच्या देवळांत वचून आयला. इतले सुंदर ताचे हात चलतात आनी एक्सप्लेन करप एक्स्ट्रा स्पेशल
सो गिरीश बाबा आमच्या भुरग्यांक सोडनाका मातसो सगळ्या सोमाराक आमी फाटलो अत्यंत हातीचो टेस्ट आमकां दिला संदीप बाब नायक यो नाजाल्यार आमी भाशण स्टार्ट करता. म्हाका कोणा कडेन इंटरफेअर जावपाक मातशें अडचणीचें जाता. ताचें कारण म्हाका दिसता बाबा रे तूं इतली तें खंय शिकतली इतली शाणपणां सांगपाक. ह्या वाक्याक हांव जबरदस्त भिता. ओके सो थंयच्यान हांव स्टार्ट करना पूण हांव येतना वतना पळयता सगळ्या सोमाराक सगळ्या कोणाच्या उत्सवांनी आमची जी हांगासर माता भगिनी आसा तांची आखांताची उमेद 5 कितली बैलां मंडळां पूण तुमी कितें करतात आमचोय बी तितूंत वांटो आसा अशें म्हणून पयर सामके रोख 5,000 रुपया तांणी दिल्या हे 43,000चो जो आंकडो आमी सांगला ताची. माता भगिनी तुमी अशें ज्या तरेचो वावर करतात तो देवाच्या पांया कडेन रुजू जावन तुमचे सगळे चिंतलेली कामां धरून सगळ्यांक बरें जावं हें आमी मागतालेच. आनी तुमच्या खातीर जें कितें तुमगेली भजनाची जी सेवा मातशी झिगझाग जाल्या मातशी स्टॉप जाल्या ती म्हाज्या पद्दतीन जर फुडें वतली जाल्यार आमी परत मुखार व्हरया. म्हाजी पद्दत अशी बिरू बाबाका आयकूंक आनी सिद्धार्थ बाबाका दिसतली फुकट नो चलचें ना. सो म्हाजी पद्दत अशी तुमी 2,000 रुपया डिपॉझीट दवरूंक जाय आणि absent रावले 200 रुपया देवाच्या फंडपेटीत घालपाक जाय. ती सगळी तुम्ही ते आम्ही 1 वर्स तें ठरयलां तें जर तुम्ही केलें तुमचे 2,000 आणि तितून आमचे 500 रुपया अशे 2,500 रुपया तुमकां परत मेळटले. प्लस तूं कितें वाजयता तो इन्स्ट्रुमेंट तो घेवपाकच जाय. आमच्या भुरग्यांनी 9 पकवान घेतले सिद्धार्थ बाबा. हांव सांगलें कितें 1,500 नुस्तें खाता आठवड्याक 1,500 नुस्तें 3 आठवड्याचें नुस्तें कितें करतले पकवान घेतला दिंडी बी काडून. सो तुमी 2,000 रुपया डेपोजीट आपूण शिकतलो तो इन्स्ट्रुमेंट घेवपाक जाय. चड करून हांव जांचे पकवान शिकता त्या सगळ्या त्या वादवाल्याच्या बायलां कडेन मागता 3 थापटे येवच्यान मारप 2 थापटे ते वचच्यान मारप हें कोणीय मारता आनी राग येयल्यार तेका म्हणून दोळे मुखार हाडून मारप बेस्ट पकवान शिकतले तुमी कळ्ळें. सो तुमी आमी नवरात्री जातकीर ऑल्टरनेट डेज हांव तुमच्या खातीर वाजयतलो गिरीश सराकडे आपयतलो पूण तुमी शिकतले जाल्यार ही कंडिशनां जातलें 1 वर्सान फुडल्या वर्सा श्रावण म्हयन्याक तुमचें भजन जावपाक जाय. सो आमी बीन पयलो श्रावण सोमार सोपूत घेतलेलो देवा मुखार वाज पेटोवन आमी वाजयतले जाल्यार आमी तुमचे बरोबर आहा. सो तशें करून हे भुरगे शिकल्यात. तुमी 1 वर्साचे तुमकां प्रायस आसा तुमी 3 जाणां या तुमी 30 जाणां या. कंडिशन 1 2,000 मायनस 200 absentee. सगळो कोर्स कंप्लीट 1 वर्साचो 2,500 तुमकां चिंतून पळयात बरें चिंता. हो संदीप बाब त्याच्या हातीक अत्यंत टेस्ट बाबा आमच्या भुरग्यांक सोडनाका आनी हाच्या फुडें बी कोण येयले बेश्टे कलम जावन आमचेर वचप खूब खूब बरें जावं. हातीक आनी टेस्ट येवं. चंद्रेश्वराची सेवा तूं घडीत आसा आमच्या म्हादेवाची सेवा तुवें केल्या खूब खूब बरें जावं खूब खूब बरें. म्हणून सांगता इतले अशें म्हणटा नरेड सर भाशण करता ते खूब जाण रांदपी आसले जेवण पिड्ड्यार जाता म्हणून नरेड सरान तें फाटी घेवपा पडटलें. खूब जाण रांदपी आसा ते बरें टेस्टी जाता म्हणून शिकले ते खूब जाण रांदपी आसता वाट लायता म्हणून. सो तुमचें खूब खूब बरें जावं. सेवा देवा कडेन मागूं म्हणटा ती तुमी केल्ली सेवा देवाच्या पांया कडेन रुजू जावं. आतां मातशें रेस्ट घेयात. आतां हांव एक म्हाका परंपरा याद करता की ह्या सोमाराक म्हाका परंपरा याद करता की श्रावणांतल्या निमाणे सोमाराक तुवें हांगा 8 वरांचेर डॉट येवपाक जाय आनी हांव डॉट 8 पावलो कारण आज म्हाका पणजी मिटींग आशिल्ली 3 वरांचेर आनी ती मिटींग जवळ जवळ 5:30 पर्यंत जावली आनी थंयच्यान इतकें ट्राफीक तरी आसतना हांव 8 गिरीश सराच्या उतराक मात घेवपा खातीर हांगा 8 आयलो. ताणें म्हाका एक काम दिलां. त्या कामाची 2 मिनटां पार्श्वभूमी सांगता. गिरीश सरान सांगलां तशें आमचें कुळदेवीचें नवदुर्गेचें देवूळ आमी किरावळा गुंजी म्हणटे बांदलां. खानापूर तालुक्यांतलें किरावळा गांव म्हळ्यार गुंजी हें गांव आनी तितून भितर आनी एक बारीकसो वाडो जंगलांतल्यान 5.5 किलोमिटर मेन रोडाच्या भितर देवळाक 13 वर्सां कंप्लीट जाले.
त्या देवळाचो हांव सेक्रेटरी. अजून चेंज जाता. जेन्ना सुरवाते जालो तेन्नाच्या अजून पर्यंत आसा, कारण आमी तितले लोक काम करता. थंय नम जाता देवीची. नवी पालखी आसता, भजन आसता आणि मागीर महाप्रसाद आसता. एवरेज 100 लोक जाता. एवरेज प्लस मायनस काही पावस चड पडल्यार 80 आणि काय ना जाल्यार 150, केन्ना केन्ना 300 पर्यंत जाता. पूण जितले लोक येता ताका महाप्रसाद आसता. आणि जो कोण यजमान आसा त्या यजमानाक 11,000ची पावती. आमी खूब प्रयत्न करून पळयले. यजमाना कडेन लिस्ट दिलें, हें सामान हाड म्हणून. पयलीं हें सामान हाडा येता आसतना थंय जेन्ना कांयच मेळना. 15 किलोमीटर वचपाक जाय कितें हाडटलो जाल्यार खानापूर. आनी यजमान आयलो. हांवें पडून दिना 2 किलो दाळ, 2 किलो गोड, तेणें 1.5 किलो हाडप. यजमान मोठो, घरंदाज, पयशेकार 5 नाल्लांची पड, बाकी सगळें हांव हाडटा. म्हणजे देवस्थान हाडटा. जेवणा सामान, फुलां, फळां, प्रसादाचें सामान सगळें देवस्थान हाडटा. तुवें फक्त 11,000ची पावती काडपाची. पूण ह्याची खातीर हांवें एक अरेंजमेंट केला. तुमकां खबर आसतलें खुबश्या घरा कडेन मिलेर म्हणून आसता. पयलीं मातयेची मिलेर मेळटाले बारीक. आमी कितें कॉयन घालताले मागीर केन्ना तरी फोडटाले. बायलांनी खंय तरी भिशी म्हणून आसा, अजून आसतली. केन्ना तरी बायलां आठवड्याक मेळटा, पयशे घालतात आनी केन्ना गरजे जाय जाल्यार काडटात. आनी ना जाल्यार दिवाळे कडेन किंवा चवथी कडेन खुबशे पयशे मेळटात विथ इंट्रेस्ट. हांगा इंट्रेस्ट ना. ही बुद्ध म्हाका कोणी दिली तें हांवें सांगता. एक आमचो भक्त आसा एडवोकेट तो, आनी भायले एडवोकेट फोंडे रावता. तो 6 म्हयन्याक म्हाका फोन करता, सर यो आं. मागीर आप दिलीप सराक किंवा कोण ते राजेंद्र सर, हेडमास्टर चंद्रबाबा ताका घेवन थंय येता. थंय येतकीर काम कितें, तो एक मिलेर दिता. एक बॉक्स स्टिलाचे. हे पळय हें आसता गेले. येता ते बॉक्स हाडून म्हाजे कडेन दिता. तर मातशी वेळ जावन तो आसता ना, ताका चावी बी काय ना तशी. तो फक्त पयशे घालता. आनी केन्ना घालता, ताका कोणी क्लायंट आयलो, तो हादोगात, भायले हादोगात. क्लायंट आयलो, ताणें कितें पयशे दिले, तुगेली 100, 200, 500 तो भितर घालता. आनी तो भरता. मागीर भितर पयशे घालपाक मेळना तेन्ना तो म्हाका पळयता. आनी मागीर पयशे मेजो. दुसरे कितले पयशे हे कडेन जाले, तूं मेज तूं वर, म्हाका सांगत ना. तो म्हणटा आपल्याकूच खरें कितले पयशे जाले म्हणून आपल्याकूच दिसतले, सो ताका सांगत ना. आनी करप कितें पयशांचे, वर्सभर देवाक ते तेल लागता, वर्सभर. आनी जेवणाक कितले तेल लागता, ते तेलाचे डबे हांव 6 म्हयन्यांनी 10 डबे हाडटा. आनी माडांचे 6 म्हयन्यांनी एक फावटी त्याची पुस्तकां 10 डबे हाडटा तेल. आनी जवळ 7 ते 8 किलो तूप. कारण आमचे ते मागाचे देवूळ आसा, ते डेली तुपाची वाट लागता. परत एक फावटी आमी महासच्या स्वराक म्हणपा जाय आनी ताका आमी ध्यानाची जोड दिता. ध्यान. सो आमी कितें म्हणटले तें आसा. नमस्कार करता. ताणें केला ताका नमस्कार करप न्हू. आमची एक एनर्जी आसा ती मातशी आमकां मातशी दिसता की अन्न हांवें बसलो म्हाका मातसो हांवें पावस जाय. मनान सुद्दां कितें आवड आसा म्हणून ते लोक टिकतात. आवड आसता काय लोकांचें बरें जावचें, आपल्या बरोबर सगळ्यांचें बरें जावचें. समस्त लोकां सुखीनो भवन्तु म्हणल्यार कितें सगळ्यांचें बरें जावचें, आपल्यालें ऑटोमॅटीक बरें जाता. सो जाणटेल्या खातीर बरें दिसना. म्हाका त्या कार्याच्या घडयेर बसलेले दिसता. बरें 15 ऑगस्ट करता, बर्थडे करता. सिद्धार्थ बाब एका भुरग्यांनी सिद्धार्थ बाबाचो ब्रेक केलो रिकॉर्ड. उद्घाटन करपाचें चिल्ड्रन पार्काचें. जावचे पयलीं भुरग्यांनी उद्घाटन केलें. सिद्धार्थ बाब खूश जालें म्हणून तो फुडल्या वार्डान. सो सिद्धार्थ बाब कितें कितें करीत आसा, कारण तांचे फंडूय बी लिमिटेड. आनी हांव म्हणना तशें सगळ्या वयता सिद्धार्थ बाबाची कामां दिसता की लिमिटेड फंडा भितर आपल्या एरिये भितर करता. सिद्धार्थ बाब तुगे जेन्ना आतां बॅटींग येवपाक ओपन, कारण हो वार्ड तुमच्या खातीर ओपन. यो मेलू यो ओपन बॅट्समॅन हांगासरले. सो एक 2 मिनटां मनांतल्या आमच्या उमाळ्या लोकांक मार्गदर्शन सिद्धार्थ खूब खूब बरें जालें.
देवाक नमन करून आजच्या या श्रावणाच्या पवित्र महिन्यात माझो देवस्थान कमिटी आमचे विलुबाब आमचे दिलीप सर बाकीचे सगळे मानेस्त आणि आमचे सगळे गांवकऱ्यांनी दिसा माझो भोवमान केलो त्या बद्दल हांव तुमचे सगळ्यातल्या मनांतल्यान आभारी आसा. आनीक माणकुल्या भुरग्यांचे आनी आमचे खुबशे आमचे शिवभक्ताचे तेंचे बी भोवमान करपाक म्हाका अवसर दिलो त्या बद्दल हांव सगळ्या कमिटीचे आनी सगळ्याचे हांव आभारी आसा. खऱ्यांनी दिलीप सराचे आमी सगळ्यांक जाणा दिलीप सराची शिस्त कसली आनी म्हाका दिसता तेंचो सहभागी जावन आयज म्हाका दिसता भुरग्यांचे हे ल्हान माणकुली भुरगीं जी आमची गांवची आनी फुडाराची फ्युचर आसात तांकां मार्गदर्शन करप आनी तांकां एक शेप दिवप हे दिलीप सर एक सामको एक परफेक्ट मनीस म्हणपाक शकतात आमी जे हे करपाक शकतात. आनी तेणी म्हाका दिसता एक बरी सुरवातूय केल्ली आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा आनी मनांतल्यान खऱ्यांनी आनंद जाता अशें पवित्र स्थानाक जे आमी हांव कितलींशींच वर्सां फाटल्यान येतालो आनी जशे भावीक हांगा वाडटात आमच्या देवस्थानाक तशें ते पळोवपाक आनीक पळोवन खूब आनंद जाता. आनी ह्या देवस्थानाक म्हाका दिसता कितें करपाचें म्हाका एक अवसर तुमी दिलो. आनीक ही जी सरान सुद्दां सांगली जी शेड हांव प्रत्येक फावटी हांव येताना पळयतालो की आमची खंय देवस्थानाचेर खर्च करून ही शेड घालपाक पडटाली आनी ते खंय तरी खर्च जातालो वर्सान वर्स खर्च जातालो तो खर्च कसो कमी करपाक म्हाका दिसता सगळ्याक हेल्प करपी असो ऑफिसर आमच्या गांवचे थंय आसात ते म्हाका ते आमचे झेडपी सुद्दां आसात ते अत्यंत सांगता आनी उमेद करता अशे बरे ऑफिसर आसप. आनीक त्या पावण्याचेर पावतकीर एक सदांच हें आसपाय की आपलो गर्व आपलो जो त्याग करून आपलो जो वेळ आसा सगळ्यात म्हत्वाचो वेळ आसा तो सगळ्याक आमच्या लोकांक दिवपाक आनी सेवा कशी करपाक मेळटली ती पळोवपाक आनी ती त्या प्रमाणे म्हाका दिसता अश्विन बाब ती जरी फोंडे सेवा करता त्याच प्रमाणे आमच्या देवस्थानाचे प्रेसिडेंट आमचे सुधीर बाब जे हांगा देवस्थानाचे आपले आमी सगळे जाण हांव आता 22-23 वर्सां जाली हांव धंदो करता चड्यार त्याच प्रमाणे सुधीर बाब करतात त्यांचो बिझनेस म्हाका दिसता म्हाज्याकी 10 पटींनी चड आसा आनी ते जशे टायम तांकां टायम काडून कशें म्हाका दिसता देवस्थानाचे काम ते करतात ते खरें तेंचे आनी आमच्या देवस्थानाचे कमिटीचे तोखणाय करपाची अशें तुमी तुमच्या खातीर काम जावचें. म्हाका एक तुमी जिल्हा पंचायतीचो सदस्य केलो आनी म्हाका दिसता तुमचे सेवा करपाक आनी देवस्थानाची सेवा करपाक एक म्हाका मान दिलो त्या बद्दल हांव तुमच्या मनांतल्यान आभारी आसा. फुडाराक म्हाज्यान जाता तितलें हे म्हाजें जिल्हा पंचायतीचे 5 वर्सांचें काम नजर तितून हे 32 कामां हांवें आयज पर्यंत केल्लीं आसा. 33 हे काम आनी 5 कामां जी आसा म्हाजी आतां चालू आसा ते डिसेंबर पयलीं इनोग्रेशन करून ती जातली. देखीक तुमी म्हाका दिसता खऱ्यांनी हांव तुमचो उपकारी आसा कित्याक म्हाजो गांव म्हूण सदांच हांव पळयतालो आनी म्हाज्या गांवांत जे ल्हानपणाक साकून कितें गोश्टी ज्यो करपाच्यो म्हाज्या मनाक सदांच पळयताले त्यो गोश्टी म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी देवान म्हाका दिसता अवसर दिलो की ते जिल्हा पंचायतीचो एक सदस्य जातकीर म्हाका दिसता खंय तरी हांव तुमच्या पांयगुणां देवाच्या पांयगुणां म्हाका दिसता ते तुमचेच पयशे आसा ते आमच्या गांवां काडून परत कितें तरी बरें कामाक हांव करपाक शकलो. आनीक फुडाराक सुद्दां जातले जाल्यार हांव तुमचे जे मिलू बाबान म्हाका सदांच म्हाका दिसता म्हाजो इश्ट हांव जिल्हा पंचायती जावचे पयलीं 2007 ते 2012 आमी पंचायतीक बरोबर काम केल्लें आसा आनी खरें अत्यंत तुमकां एक बरो पंच हांव सांगपाक शकता की मेळ्ळो म्हणून शांत आनी जे मंच पळयले तितून भितर हांवें सदांच सांगलें तसो बोटू लावन भोंवतालो त्या टायमार तो मिलोबाब बोटवाच लावन भोंवतालो आनी आयज तो तसोच आसा आनी तशीच कामां करता. आयज गांवचें काम करपाक तूं सदांच फुडें आसचो आनी तुज्या हातींतल्यान आनी त्या सगळ्याच्या हातींतल्यान आमची अशी कामां जावची हांवें देवा कडेन मागता. फुडाराक जितले मेळटले तितले सगळ्या गांवचे आनी आमच्या देवस्थानाचें काम करपाक सदैव आसतलो. मिलू बाबान आनीक 2-3 काम सांगलें आसा ती बी फुडाराक जेन्ना जातली हांव तेन्ना 100% ती काम करून दितलो. ही आतां सांगना तुमची ती पूण करून त्या टायमार तेन्ना हांव सांगतलो. आयज ह्या सुवाळ्यार म्हाका आपयलो भोवमान केलो म्हाज्या खातीर भोवमान करपाचो म्हाका अवसर दिलो त्या बद्दल हांव दिलीप सराचे कमिटीचे आनी सगळ्या ग्रामस्थांचे हांव मनांतल्यान आभारी आसा. थँक्यू. त्यांची इश्टागत आणि गावाची सासाय ताका लागून आपल्या घरकान्नी सयत आयला. हांव मागता आई कडेन ही एक अत्यंत आमची ह्या देवळाची भेटवण
ते सिद्धार्थ बाबाच्या घरकांनी पेटोवचे सिद्धार्थ बाबा फोटोचो आणि ही असं बाय फोटो घ्या मी आईकडेच आई भेटायची सिद्धार्थ बाबा बघाच घ्या आणि तातूंत एक अत्यंत परिचय वर्कशॉपाक आपण येऊ मरे फोटो काढूया मरे या कशी हे केलं जाल्यार चाफी पिड्ड्यार जायना एका म्हाका दिसता 4 महिने भ्रष्टाच्या वतीन आणि आईची भेटून चल बघूया फक्त मागडो पळोवपाक मेळटा मुद्दाम देवीक घालचें सायबिणीक घालचें म्हणू बाबा नूतन हांव तांचो बाबू आयलो जाल्यार मातसो हांगा एकनाथ बाबाची घरकान्न तांचो बाबू ती ना एकनाथ बाबा आयलो जाल्यार मातसो यो कामदाराचेर घालचो हाडना उरला म्हणून ती मनशां हाडना सुंदर लक्ष्मीचो हार एक कडेन तांचो हो हात पावला कोणा आदार दिवपाक ताणें ह्या सुवाळ्याक उपकार मानचे पयलीं बाबा वदळच्यान म्हाका सांगता आपूण एक 2 मिनटां उलयता म्हणून फाटलें कितेंच काडूंक जायना जें चुकीचें आयच्यान सुरवात देव बरें करूं हॅलो हांव उलयता कित्याक गो पयलीं हांगासर कांयच नासलें एक देवळी ह्यो जेवणाराय तो थंय वाट लायतालो सदांच आनी आमी 4-5 जाण एकठांय जावन हांगा भजन करताले पावस येयल्या पासून सत्री घेवन भजन करताले कळ्ळें तेतले 2-3 जाण गेले आनी हांगा 2-3 जाण आहा समजलें हें आतां तुमकां इतलेंच सांगता महादेव 3 फावटी म्हाका एटॅक येयलो 3 फावटी ताणें म्हाका वाचयलो एक फावटी न्हिदलेले कडेन सगळे वांकडे जाले हात पाय घट जाले कोण मारलो 2 मिनटां भितर उबो जालो केले आनी दुसरे फावटी आनी एक एटॅक येयलो तोय भरतालो तिसरी फावटी पासून हें जालें म्हण हांव महादेव सिंडिकेट शाही बाबा तांकां सारको मानता रे बाबा आनी एक तुमकां हाडीत घाता हें पळय देवूळ आहा न्हू सगळो तुमी लोक येता न्हू तुमचो खूब आभार मानता कांय पडटा आनी ह्यो आमचो भजनाक येतालो बोला पुंडली आता म्हाका तांची नांवां घेतली आनी ते हांगासर पावना म्हणून भयंकर उमेद आसा कारण हांव ते वाक्य उलयतलो तो असल्या उलोवपा नाशिल्लो बायलो कितें तरी पदरमोड करून हे सगळें कामां केल्ली आनी आज हांव तांकां विचारपाक गेलो बाबा तुजे कितले पयशे बील जाता ताका परचे राती हांवें 2 एक मॅसेज घेतली बाबा हे बील कितलें जालां आनी जाणें फीट केला तो म्हणपाक सर हे 15चेर वयर वयतलें पूण पयर तुमी जो पयशांचो पावस येतलो 43 त्या पावसा लागून आज हांव व्हडलें मुखार काडून ताच्या घरा कडेन गेलो आनी तुगे कितलें बील जालें तें सांग म्हणून आनी ज्ञानेश्वर तागे आर्किटेक्ट ज्ञानेश्वर म्हणटा 17 पूण जातलें म्हणून आनी तुमकां सांगता पयशे दिवपाचे थंयच उरले म्हाका धडधडीत रडपाक लागले आनी 2 उतरां उलयलीं हांवें देवाक दिलां तुजे कडल्यान पयशे घेवपाक तें दिवूं ना आनी बायलेन म्हाका सांगलां एक पयसो घेवचो सो देवाक दिलां आमी ताजे खातीर फक्त 2 फावटी ओम नमः शिवाय म्हणटा तांच्या घरां बरें कार्य जावपाचें आसा ताजे बरे तरेन बिझनेस देव चलयतात म्हणून आमी ध्यानातले 2 प्रकारचे ओम नमः शिवाय म्हणटा रेस्ट घेऊ आता हांवच म्हणटलो समस्त लोका सुखिनो भवन्तु तुम्ही म्हणतात
समस्त लोका सुखिनो भवन्तु अनेक पावटी समस्त लोका सुखिनो भवन्तु और कसा सगळ्या ऑलरेडी चालले आभार पण सर पहिला फॉर्मल आपण सगळ्यांच्या आगे उपस्थित राहून आभार मानता आणि आमचे विरोभाव आमचे सिद्धांत आणि असं आमच्या आलेले बघा खूप आमच्या आमकां आयली आणि एनर्जी आयली आणि आमकां ते केन्ना केन्ना आमचे स्मृती आणि आमकां इन्स्पायर करचे तशेंच आनी आमचे सर तेणे आमकां इन्स्पायर केले की आमी दिले तेणे आमकां ती एनर्जी दिल्या सो त्याचे एनर्जीचे आमी सगळे एका करपाक सामके हे आसात आज सरांना ते केल्यार बरें आसतना हांव सरांचे सदांच मानना फोटो एक तुम्ही सगळ्यांच्या नावाने सगळ्यांचे आभार मानला आणि सगळ्यांचे हे घेवचो आणि आपण चालून जातली आणि बाकी माणूस सगळ्या परत एकदा घेऊन हर हर भोले नमः शिवाय वल्लभ दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा दिगंबरा बरा हे ब्रह्मा दिगंबरा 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 श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा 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 श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा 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 श्रीपाद ओम दत्ता दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा ओम दत्ता दिगंबरा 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 श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा ओम दत्ता दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा खंडेच्या मुक्तावली गो दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा
एकदा 100 दुसरी बॉल 1300 रुपये दुसरी बॉल 2000 पहिली बॉल 2200 रुपये पहिली बॉल 2300 रुपये पहिली बॉल महत्वाचा एकदा 400 एकदा 500 1,500 एकदा 500 1,600 रुपया टाकावाला फ्लॅग 2,000 2,500 रुपया 2,500 पहिली बॉल 2,500 पहिली बॉल 2,500 पहिली बॉल 2,500 दुसरी बॉल 3,000 रुपया 3,000 दुसरी बॉल 3,000 दुसरी बॉल 200 रुपया